मातशें फुडें येता आता कोणी एलिगेशन केलां की कितें तें म्हाका तें कांय खबर ना. कार्यक्रम करिनासतना आमकां पळय कशें आसा न्ही, आमकां एप्लिकेशन येता आमी कोणाक ना म्हणना. आमी तें डिपार्टमेंट स्क्रुटिनी करता आनी तांकां आमी सँक्शन करता. आतां कार्यक्रम करूं ना कितें ना तें आमकां परत आमी युटिलायझेशन सर्टिफिकेट म्हणून घेता आनी त्या दृश्टिकोनांतल्यान जर तशें जर आसा जाल्यार चवकशी जातली आनी हे जे कोण जे NGO जे कोण आसा कार्यक्रम करना बीन तांकां कायमचे आमी डिबार करता. तें आतां करूं ना कितें आमचें कशें आसा पळय, आमी 100% तांकां फायनान्स करना. एक गोश्ट लक्षांत दवरपाक जाय, 100% आमी तांकां फायनान्स करना. आमी तांकां 30%, 50% दे आर पुटींग देयर ओन मनी बाय मिन्स ऑफ अ स्पॉन्सरशीप. बाकी सगळ्यो काही गोश्टी कितें आसता. आतां थोड्यांचो बजेट आसता 20-20 लाख रुपया आसता. आमी तांकां दिता कितले, चडांत चड 2 लाख रुपया दिता, 3 लाख रुपया दिता. असो विशय आसा. अशे कितलेशे प्रोग्राम जे आसात त्या प्रोग्रामाक 50-50 लाख रुपया किंवा आमी संमेलनाक कार्यक्रम हे दितात, पयशे दितात. तांचो एक आर्टिस्टाचो कॉस्ट आसा 1,20,000, 1,50,000. आमी तांकां सपोर्ट दिता. इट इज नॉट मीन दॅट आमी 100% तांकां सपोर्ट करता. जर अश्यो जर काही गोश्टी संस्था जर आसा आनी आमकां कोणाचे मुखार जर हाडून दवरत जाल्यार आमी तितलेंच आमचें विजील आसतलें डिपार्टमेंट हेंवूय हांव तुमच्या सगळ्यांच्या मुखार डेफिनेटली इन्क्वायरी जातली आनी वी आर इफ द प्रोग्राम हॅज नॉट बीन कंडक्टेड वी आर गोईंग टू मेक अ रिकवर. कारण हांव तुका सादें सांगता, म्हजे कडेन एक एसोसिएशन आशिल्लें. आमी कार्यक्रम करपाक पावले ना आनी कार्यक्रम करपाक जर पावले ना विथ इंट्रस्ट आमी पेमेंट करता. देर इज ऑल्सो अ सिस्टम आनी आमी ते पेमेंट करता. म्हजे स्वताचे संस्थेन आज विथ इंट्रस्ट 17 काय 18% ज्या वर्सा आमी तुमकां सँक्शन केल्लें आसा तें कॅल्क्युलेट करून आमी तांकां परत रिपेमेंट करता. द सँक्शन अमावंट एंड जी इंट्रस्ट जो आसा तो धरून ताका प्रोसिजर आसा. कोण हांगसर हें करना. तुमकां एखादें कांय गोश्टी खबर नासतल्यो म्हणून ते जे कोण एलिगेशन जे करता पळय तांकां एखादें खबर नासतलें. तांच्यान जर आमच्या मुखार जर हाडून जर दिल्लें आसा दाखयलेलें आसा डेफिनेटली इट वील बी द रिकवर्ड. आनी रिकवर्ड आमी ऑलरेडी केल्लें आसा. तितून भितर कांय इश्यू ना. ओके गोंयचे एसेंब्लीचो माननीय सभापती प्रेस कॉन्फरन्स घेवन सरकाराच्या कामकाजाचेर चड करून आर्ट मिनिस्टराचेर जेन्ना इतलें उलयता तेन्ना ओपोजिशन म्हणून आमकां तो जॉयन जाला काय आमकां दिसता. इतलें ताणें एक्सपोज केल्लें फक्त एक उतर म्हणपाचें ताणें दवरलें म्हणटा तें स्कॅम. पूण जें कितें सगळें सांगलां ताजेर क्लियर कट दिसता की हें कितें तरी फायनान्शियल बंगलिंग जाल्लें आहा. ह्यूज फायनान्शियल मिसडेमिनर जाला. जे पयशे बेनिफिशरींक वचूंक जाय ते पयशे बेनिफिशरींक भलतेच लोकांक गेल्ले आहा. आपले भितर रॅकेट करून पयशे खाल्या आनी डायरेक्टली सभापती जो हू प्रिजायड्स ओवर द हावस तो जेन्ना हें अशें उलोवंक शकता तेन्ना म्हाका दिसता गव्हर्मेंट हॅज टू टेक हीड अँड शो दॅट इट हॅज गॉट सम फायनान्शियल प्रुडन्स and some responsibility and accountability when it comes to public money. Finally, it is public money. And we are left with no other option but to say that the minister has to resign. हांव हाजे पयलीं मिनिस्टराक खूब टार्गेट केल्लो. हांव सांगूंक शकता हांव जाणच आशिल्लो म्हणून हांव म्हणूंक सोदना. आय वॉन्ट टू गिव हिम द बेनिफीट ऑफ डावट. बट बेनिफीट ऑफ डावट वेर हियर द स्पीकर हिमसेल्फ हॅज सेड इट. आनी ही गोश्ट आमकांय सांगिल्ली. आमी हे एलिगेशनां खूब मंत्र्यांचेर करूंक शकता. हो एकलोच न्ही आनी खूब मंत्री आहा यांचेर क्लियर कट फायनान्शियल मॅटरांनी करप्शन इनवॉल्ड आहा तें कळटा. पूण हें डिस्कस करपाक खंय मेळटा. नंबर खंय आहा आमचे. एसेंब्ली कितले दिसांची घेता. सो आमकां कांय ऑप्शन उरना. बट इन दीस मॅटर वेन स्पीकर हिमसेल्फ इज एक्सपोज वी आर लेफ्ट विथ नो अदर ऑप्शन बट टू डिमांड हिज रेजिग्नेशन. न्ही ह्या विशया संदर्भात मरे म्हणजे कांय जाणांनी काल म्हाज्या लक्षांत हाडून दिल्लें आनी आज तर प्रत्यक्ष मेमोरंडम म्हाकाय दिलें आनी माननीय मुख्यमंत्र्याक हें दिल्लें आसा मेमोरंडम दिल्लें आसा. म्हणजे स्थिती जर पळयली जर जायत न्ही म्हणजे हांव 2005 आमदार 2012 पर्यंत जे आसा न्ही 7 वर्सां हांव ऑपोजिशन आशिल्लो
आनी 2012 पासून हांव मंत्री आनी हांव सभापती. म्हणजे एखाद्या म्हज्याच सरकारांतलो मंत्री असो वागूंक शकता म्हणजे प्रोटोकॉल शिस्त डिसिप्लीन नासतना बेजबाबदार वागूंक शकता आसा न्ही हें हांव पयले फावट पळयतां. म्हणजे खेद दिसता म्हाका. म्हणजे अशी गजाली घडपाक जायना. म्हणजे त्यामुळे ह्या विशया संदर्भात ते ताणें म्हणजे आज सकाळीं म्हाका ते मेळपाक गेले कांय जाण. आतांच हांव फॉयरांक ते आफोवन माननीय मुख्यमंत्र्याक सांगलें आसा. हें कशेंच हांव टॉलरेट म्हणजे सहन करपा सारकी गजाल न्ही. म्हणजे केवळ अशा तरेचे सरकाराचे मंत्री बेफिकीर वागता आसा वागप आनी एखाद्या आपल्याच आमदाराक आनी आपल्याच सिनियर मनशाक अडचणी हाडपाक गजाल जेन्ना घडटा आसा न्ही त्यो दुर्दैवी घटना आसा. आनी ह्यो गजाली आसतना सगळ्या म्हणजे प्रॉपर फोरमाचेर म्हणजे माननीय मुख्यमंत्री किंवा पक्षाचे आसतना वरिश्ठ ह्या सगळ्या कडेन त्या विशयाची चर्चा जातली आसा न्ही. आनी हांव ताचो डिमांड करतलोय बी आसा. आनी ह्या अशे प्रकारचे म्हणजे भर पावसांत कार्यक्रम करप म्हणजे हांव त्याच गांवांतल्या भागांतलो भर पावसांक आनी 3-3 लाख रुपया दिवन आनी प्रत्यक्ष जर सरकाराचे पयशे वापरून जर म्हाका इन्विटेशन ना, म्हज्या पंचाक इन्विटेशन ना, म्हज्या सरपंचाक इन्विटेशन ना आनी प्रत्यक्षांक पयले जर जायत न्ही थंय कार्यक्रम जालेच ना पावसांक आमी कार्यक्रम करपाक स्थितीच ना आमकां. अशे स्थितीक एखाद्या गांवांतल्या एक घराक 2-2 संस्था स्थापन करून ते पयशे दिवप आसा न्ही ही खरें मागीर खेदीजनक गजाल. मागीर कितें म्हणजे मंत्र्याचें कितें खरें इंटेन्शन कितें आसतलें आसा न्ही तें खरें म्हळ्यार ताची चवकशी करपाक जाय. चवकशी करपा संदर्भात आमी मुख्यमंत्र्याक सांगलें आसा. आर्ट एंड कल्चर डायरेक्टराक आमी सांगलें आसा की कितें परिस्थिती आसा ताची म्हाका पूर्ण रिपोर्ट जाय म्हणून आसा. म्हणजे दुर्दैवी घटना आसा अशा प्रकारची गजाली. एखाद्या सरकारांतले आपल्याच कलिगाच्या विरोधांत अशें वागप आनी ती पूर्णपणे खेदजनक गजाल आसा. आनी ह्या गजालीचो ह्या अशा तरे घटनाचो न्ही हांवूय स्वताक जे आसा न्ही एज अ स्पिकर म्हणून पूर्ण निशेध करता.